बहुमुगळा सर पदवेदारा देवा सर्गा आनी संवसारच्या राया रचणारा आनी धनिया तूं आदी आसलोय आतां आसाय आनी सदांकाल ससनाच्या ससनांक तूं आसतलोय. तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवंक लागलाय. ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता. परत एक नवो दीस दिलाय, बरी भलायकी दिलाय, नवें मन नवें काळीज नवें अंतस्करण दिलाय. तुका वळख काडल्या तुज्या भुरग्यां सांगाता ह्या भवाडते लोकां सांगाता सगळो दीस तुका आयकोनची कृपा तुवें आमकां दाखयलाय. आमचेर धराळ दया वतलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. वैभव मुगळा बापा तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलोवनूच आसाय. तुका वळखून सरस्परा देवा तुजो खरो मोग केल्यार तुज्या भिरांतीन जियेल्यार लांब आवक आशिर्वादा बेसांवान तुवें बसयलाय. ह्या पासत तुका अर्गां दिता. परत तुका आयकूंक वेळच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यान आमकां हर एकल्यांक तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बोळान बघा तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरून ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तितल्याच खालतेपणान आमी तुका मानून घेवन आमची सगळी जिणीन तुका मान आनी महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जेजू क्रिस्त तें भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, ह्या आमी जिवच्या संवसारांत एक ट्रेंड चलोवन आसा आजकाल. तें कसलें ट्रेंड की म्हटल्यार तरणाट्यांक दादल्यांक तुमी पळयल्यार खाड वाडयतात आनी हें वारें क्रिस्तांवांक लागलां आमच्या तरणाट्यांक आनी दादल्यांक. आतां तिशनिशीन पळयनाकात कोणें खाड वाडयला म्हणून. कित्याक म्हळ्यार ब्रदर विक्रमानी सकाळीं तो उल्लेख केला आरोनाचो लांब खाड म्हणून. फादर जेरीनी उपरांत तो उल्लेख केलो, तांणी सांगलें तें लांब खाड आरोनाचें. तो एकवटाचो आनी आशिर्वादाचो घुर्त जावन आसलो. पूण आतांच्या तरणाट्यांचो आनी दादल्यांचो तो घुर्त न्हय. आतांच्या दादल्यांनी तरणाट्यांनी खाड वाडोवचें कित्याक की म्हळ्यार खाड वाडोवन आपूण व्हडले वाग म्हूण चिंतात. खाड वाडयल्या तक्षण आपूण व्हडले वाग म्हूण चिंतात. पूण घरा गेल्या उपरांत कळटा तांकां खाड नासलेले वाग आसात म्हणून. देखून आमी कोणाकी भिवची गरज, कोणाकी भिवची गरज. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें आनी फादर जेरीन आमकां बरो नियाळ दिलो. वैमू कोणाक आमी भियेची? तुवें तुज्या पुतान तुज्या नातवान सगळ्या तुज्या कुटुंबान तुज्या सरस्परा देवाक भियेल्यार ताका मान दिल्यार ताचे कायदे पडल्यार तुका लांब आवक बरी भलायकी आनी आशिर्वाद म्हणून आमी आयकलें. वैमू आयकलें की ना? देखून मोगाळ भाव भयणीनो, ओडोली फादर जेरीन सांगलें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका बुश्ट दिता, भलायकी दिता, घटाय दिता. कोण बुश्ट दिता? फिल्मां तुका आनी म्हाका बुश्ट, सिरियलां, मॅचां, कॉमेंट्रे कांयच तुका आनी म्हाका बुश्ट दिना, सक्तेवंत करिना. हें आमी पळोवचेंय न्हय, ही देख आमी हेरांक दिवची न्हय. मोगाळ भावा भयण्यानो, जेजून सांगलां न्ही एका जाग्यार, जेजून कितें म्हणलां? ह्या ल्हाना पैकी तुमी एकल्याकी पथकाक कारण जातात जाल्यार तसल्याच्या गोमट्याक दांत्याचो फातर बांदून ताका खंय उडयची? ताका गुंडायंत दर्यांत उडयची. म्हणटा आमी हर एकल्यानी भावार्थाक साक्ष जायची. हांगा एक दीस दोन दीस आमी कितें आयकता उपरांत फोनार वो भावार्थ आमी वांटून घेवची. आमी उलयता भावार्थी लोकां लागीं म्हाकाय कॉन्टेक्ट आसा, पूण कितें दोन दीस आयकता पळयात त्यो भावार्थ आमी वांटून घेवचो. ओडोली फादर जेरीन सांगलें सोम्यांक कितें मानवता तें तुमी सोदून काडा आनी विंचून काडा. मनीस कितेंय सांगून दी मोगाळ भावा भयण्यानो. मनशांची पर्वा करिनाकात. कोणाची पर्वा करा? सरस्पराची पर्वा करा. कित्याक म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमी हांगा इतलो लोक बसला वैमू, आमकां बोक्षाणें फ्री मेळ्ळां, आमकां सडवण फ्री मेळ्ळां, आमी कांयच वावर करूंक ना. पूण जेजूचे खरें शीस जायचे जाल्यार तुका आनी म्हाका त्यागाची गरज आसा. कोणा थंय त्याग आसा ताका देवा सोय मोग आसा. कोणा थंय त्याग आसा ताका पेल्या सोय मोग आसा. आनी कोण त्यागाची जिणी जियेता ताका आपणा सोय मोग आसा. तो मोगांत जियेता. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, तुमी जाणात ह्या संवसारांत तुका आनी म्हाका मनीस जावन देवान संवसाराक धाडला. वैमू आमी मनशा जल्मांत आसा वैगी न्हय. जायत्यांकी वो मनशांचो जल्म, वो नाका जल्म, वो कंटाळ्याचो जल्म, वो कश्टांचो कितल्या जाणांनी आपल्या जल्मा दिसाचेर शिराप घाल्लो आसा. वैमू हांव जल्मांक नासतलो जाल्यार कितलें बरें आसतें गी म्हणून हांवेंय घाला. म्हजेर कश्ट आयिल्ल्या वेळार हांवें हें उतार उसारलां. हांव जल्मांक नातलो जाल्यार कितलें बरें आसतें गी म्हणून.
तुम्ही थोड्यांनी घालात जावंक पडो जल्मा दिसाचे शिराप. आम्ही घाल्लो व्हडलो नाही. या पवित्र बायबलांत देवान विंचून काडलेले जायते प्रावादी त्या प्रावाद्यांनी लेगून या संवसारांतले कश्ट पळयतर आपल्या जल्मा दिसाचे ताणें शिराप घालून घेतला. एलिया प्रवाद्यान आपल्या जल्माच्या दिसाचेर शिराप घालो. सरस्परा म्हाका जियोंक नाका, म्हाका मरण दी म्हटलें ताणें. उपरांत जेरेमिया प्रवादी अशें म्हणटा, हांवें जल्माल्ल्या म्हज्या दिसाचेर शिराप पडोवन दी म्हणटा. म्हाका ह्या संवसारांत मनीस जावन जल्म दिला आवयचो कुसवो म्हाका जल्म दिवच्या पयलेंच कित्याक बंद जावना गी तो म्हणटा. असलो शिराप तो घालून घेता. मुखार तुमी वाचल्यार जोब आपल्या जल्माच्या दिसाचे शिराप घालून घेता. ते कश्टांच्या वेळार सरस्परा म्हाका जियोंक कित्याक हाडलाय म्हणटा. तुम्ही सांगा, ह्यो मनशाचो जल्म बरो गी पाड? बरो मात्र न्ही, भोव बरो. हो मनशा जल्म पाड न्ही. हो मनशा जल्म पाड जाल्लो जाल्यार सोमी केदींच मनीस जावन येवचो ना मोगाळ भावा भयणानो. सोमी केदींच मनीस जावन येतो ना. हो मनशाचो जल्म तुका आनी म्हाका देवान आपल्या सारक्याचो करून दिला वय मू. देवाचे सैम तुमी गुंडायेक गेल्यार म्हाका दिसता मनीसच जावंक पुरो, कित्याक ताणें मनशाक आपल्या सैमाचो केलो म्हणटा. मनशाक खंयच्या सैमाचो केल्लो? आपल्या सैमाचो केलो. सोमी मनीस जावन आयलो आनी खंयचोय जल्म बरो दिसना सोम्याक. होच जल्म बरो. कोण देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगांत आसा ताका मनशा जल्म बरो. देवाची वळख ना, देवाचो मोग ना, तर तुका ती जिणी ह्या संवसारांत शिरापाची जातली. कसली जातली? त्या दळात तुवें आनी हांवें जल्मा दिसाचेर शिराप घालीचें पडटा मोगाळ बाबा भयणानो. तुमी जाणात ह्या बायबलांत जॅकोबा विशयान तुमी जायतें आयकलां वय मू. जॅकोबाक सरस्परा देवान एक दर्शन दिलें वय मू. हें पयिल्लें दर्शन दितना जॅकोबाक सरस्पराची वळख नासली. आनी दर्शनांत देव उलयतना जॅकोब कितें मागता तुमी जाणात ती? म्हाका जेवंक दिल्यार, म्हाका खावंक दिल्यार, म्हाका पियोंक दिल्यार, म्हज्या पैणांत तुवें राखून म्हाका सांबाळ व्हेल्यार मात्र दांतलो एक वांटो हांव तुका दिता. ना जाल्यार आनी दुसऱ्या फावटी जॅकोबाक सरस्परान दर्शन दितना ताका सरस्पराची वळख आसली. आनी त्या दीस तो म्हणटा, तुवें आशिर्वाद दिल्ल्या शिवाय हांव तुका सोडिना. म्हजें पेंकाट मोडल्यारय फोडना. तुजे आशिर्वाद घेतल्या शिवाय हांव तुका सोडिना. पेंकाट मोडून घेतलें पूण सरस्पराचे आशिर्वाद ताणें जोडून घेतले. जेन्ना तुका आनी म्हाका सरस्पराची वळख आसना ते दळ आमी खाणा जेवणा फाटल्यान संवसारा फाटल्यान आसता. जेन्ना तुका सरस्पराची वळख जाली त्या दीस तूं म्हणटाय म्हाका खाण नाका, जेवण नाका, हो संवसार ना, म्हाका कितें जाय? तुजे आशिर्वाद जाय, तें जिवीत जाय तुवें म्हाका बसयल्लें. सकाळीं ब्रदर विजयानी सांगलें आमकां देव पक्षपाती न्हय म्हणलें वय मू. आयकलें तुमी? परण्या सोडल्यान ती आसा, नव्या सोडल्यान ती आसा, जायत्या कडेन बरयलां. पूण एक एक फावटी देवा विशयांत आमी चिंतना वाचतना देव पक्षपाती म्हणल्या बरें म्हाका बगता. कोणाक बगता? म्हाका बगता. कित्याक म्हळ्यार देवानूच एका जाग्यार अशें म्हणलां, जॅकोबाचो हांवें मोग केलो. जॅकोबाचो मोग केल्ल्या तितलो हांवें एसावाचो मोग करूं ना, एसावाचो हांवें द्वेश केलो म्हणटा. आतां तुमी सांगा, देव पक्षपाती कोणी उलयनात जाल्यार देव पक्षपाती न्हय. कित्याक देवान येसावाचो द्वेश केलो मोगाळ भावा भयणीनो? कित्याक गी म्हळ्यार येसावाक कितें दिल्लें पळय सरस्परा देवान ताजें व्हॅल्यू ताका कळीत नासलें. येसावाक ताणें कितें दिल्लें? जॅकोबा परस वर्तें दिल्लें, मलगडपण दिल्लें, पयलो वांटो दिल्लो आनी देवाचें आशिर्वाद दिल्लें. त्या मलगडपणाची आशिर्वादाची व्हॅल्यू ताका कळीत नासली देखून देवान येसावाचो द्वेश केलो. आज म्हाका एक देवाचें उदार दिवचें देणें दिलां. हाजें व्हॅल्यू म्हाका कळीत ना जाल्यार देव म्हजो मोग करिना, देव म्हजो द्वेश करता. तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्यांक एक मोगाळ भावा भयणी देवान सेवा दिला की दिवना, त्या सेवेचें तुका व्हॅल्यू महत्व कितें म्हण कळीत ना जाल्यार देव आमचो मोग करिना. सकाळीं ब्रदर विक्रमा मुखांतर देव उलयला, तूं देवाचो मनीस, देवाचो सेवक, थंय आंगाय तुवें जियोंक जायना. हें देणें कितें म्हण ती व्हॅल्यू तें महत्व तुका आनी म्हाका कळीत आसा जाल्यार देव मोग करता. ना जाल्यार एसावा बरी तोय एक दीस तुजो आनी म्हजो कितें करतलो? द्वेश करतलो. देवच म्हणटा. उपरांत जॅकोबाक ताणें बरी वाट दाखयली. येसाव उच्च जावन उरलो निमाणे प्रमाणे मोगाळ भावा भयण्यानो. झुजोन शिकाऱ्यो मारन एक दीस ताची जिणी वाटेरच काबार जाली. वडली फादर जेरीन सांगलां, तुमी आयकलां, तूं लागीं आसाय पूण भितर नाय. कितें आयकलां?
एक शास्त्री जेजू लागीं आयिल्लो वय मू त्या शास्त्र्याक जेजून कितें म्हणलें देवाच्या राजाक तूं चड लागीं आसाय पूण भितर न्हय हांगा जायतो लोक आमी आसाव आमी सगळीं लागीं आसाव भितर आसावंगी उपरांत आमकां दाखलोय दिलो पाद्र्याबान 10 धेडयांचो 10 लागीं आसल्ल्यो पूण भितर गेल्ल्यो कितल्यो 5 मात्र मोगाळ भावा भयण्यानो हें चिंता पळय तुका आनी म्हाका भोव गरजेचें कित्याक म्हणल्यार देवान तुका आनी म्हाका कितें दाखयलां पळया तें आमकां दिसना देव कितें तुका आनी म्हाका दाखयना पळया तें आमकां कुडलें दिसता ह्या संवसारांत समजता गी देवान कितें दाखयलां तें तुका आनी म्हाका दिसना देवान कितें दाखोवना तें तुका आनी म्हाका कुडलें दिसता आदामक आनी एवेक सरस्परा देवान कितें दाखयलें तें दिसोना कितें दाखोवना तें बरें तांच्या दोळ्यांक दिसलें देव कितें सांगता तें आमी आयकना कितें सांगिना तें आमकां कुडलें आयकता आनी आमी तें जिवंक धरता तुमची प्राय कितली हांगा बसल्ल्यांची म्हाका धर म्हजी एक 54 तुमची प्राय कितली 65 70 80 90 वरेक आसूं प्रमाण धरया आसा ती कोणी 90 वरेक धरया सैतानाची प्राय कितली आमी ल्हानशी ताच्या मुखार तो 6,24 वर्सां जालीं ताका बायबला प्रमाणे वय मू वय की न्हय कितल्या लोकांक नाडून पोटी मारून आडवटेक व्हरून देवाची नियमां मोडन संवसाराची खुशी करून देवातावन पयस करून कशें एक्सपिरियन्स ताका सागिना तितलें एक्सपिरियन्स तुका आनी म्हाका देवा लागीं ना मोगाळ भावा भयण्यानो त्या संबंदांत ना मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आज आमी कितलें चतूर जायची लांब आवकू ताका पळोवंक जायना बरी भलायकी ताका पळोवंक जायना तुज्या पत्नी तुज्या मोगान आसचें ताका पळोवंक जायना तुज्या कुटुंबाचो एकवट ताका सोंसाना देवाचे आशिर्वाद जिवीत ताका सोंसाना देखून तो तुका आनी म्हाका प्लॅनां करता आनी थंयच्यान तो भायर हाडटा जायत्या रितीन तें जातलें देखून आज तुवें आनी होडोली फादर जेरीन सांगलां भावार्थान ते घट रावा थीर रावा असली परिस्थिती येतली जायत्यांक तो हालयतलो आनी निमाणें अशें घडटलें विंचून काडलेल्यांक सयत तो फटयतलो आनी आपणा तो पयस करतलो तुवें आयकून गे माथ्याच्या वांजेलां जेजू सांगलां गे सांगूना जायत्यांक नाडटलो जायत्यांक पयस व्हरतलो जायत्यांक देवा विरोध करयतलो निमाणें विंचून काडलेले उरतले आनी तांकां लेगून तो साध्य जाल्यार फटयतलो आनी विंगड करतलो म्हणटा आज देवाची वळख घेवन तुवें आनी तुज्या कुटुंबान हांवें आनी म्हज्या कुटुंबान कशें भद्र जियोंक जाय देव तुका आनी म्हाका त्या खातीर आज तुका आनी म्हाका आपोवणें दिलां त्या देवाची वळख जाय की तुमकां त्या खऱ्या देवाक तुमी आयकूंक अशें येतात गी वळखूंक अशें येतात गी तर थीर रावा शिकवणें कित्याक तूं थीर रावतना तो तुजे थंय थीर आनी विश्वासी रावतलो त्या दाळार आमी आयकलां देव विश्वासी वय मू वय की न्हय ब्रदर विजयान सकाळीं फुडें आमकां तयार केलें वय म्हूण ताजी वडवीक उलया ताका मान दिया ताका महिमा दिया आमी आसाव बसाव बसताव चलताव उडताव जियेताव जर ताजे कृपे वरवीं वय मू ताजे दये वरवीं वय मू त्या देवाक महिमा दिवया त्या खऱ्या देवाचो आमी मोग करया आनी आमी आयकोवया देवाचे उतार रोमांकारांक बरयलें 15:5 वळ 9-7 आमी आयकोवया रोमन चॅप्टर 9:5 to 7 आयकोवया रोमांकारांक बरयलें 15:9 वळ 5 आनी 7 ती सगळी धर्मपूर्वसांचे संततीची आनी क्रिस्त मनशा सैबान तांचे कुळयेसो सोमेस्ता वयर राज करतल्या देवाक जावं होगलाप सदांकाळ आमेन पळया धर्म पूर्वजांची संतत म्हणटात धर्म पूर्वजांची संतत म्हळ्यार कोण अब्राहम इजाक आनी जाकोब आनी मनशा सैमान क्रिस्त ह्या संततेचो म्हणटा वय मू हाजो अर्थ कितें म्हळ्यार सरस्परा देवान अब्राहमाक एक बसावणी केल्ली वय मू हांव तुजेर आशिर्वाद घालतलो तुज्या संततीचेर हांव आशिर्वाद घालतलो म्हळें ते आशिर्वाद म्हळ्यार त्या संततीक कोण मेळ्ळो क्रिस्त त्या संततीक आशिर्वाद जावन दिलो तुमी क्रिस्ताची जनन चरित्र वाचतना तो संतत अब्राहमाची दाविदाची आयकला मग तुमी मातेव 1:1 आसा ते मागीर तुमी वाचा त्या संततीक आशिर्वाद जावन कोणाक बसयल्लें क्रिस्ताक बसयल्लें अब्राहमाच्या संततीक आतां पळया पयले धर्म पुरोजांची संतत मागीर क्रिस्त त्या सैमान त्या संततीचो उपरांत मागीर वाच निमाणें
सोमेस्ता वयर राज करतल्या राज देवाक करतलो एकलो आसा. आज जेजून म्हणले त्या देवाचो मोग करा, त्या देवाक विश्वासी रावा, त्या देवाचे आराधन करा, त्या देवाचे उपदेश पाळा. आणि जेजून ताची वळख करून दिला. कोण तो म्हजो बाप, म्हजे प्रास वर्तो. फादर जेरीन वडोल आमकां एक कालें काणी सांगली वय मू इला मी उगडास करी हांगी परत्यान. कसली काणी? एकलो गेलो आनी बलिश्ट कितें गी म्हणून वय मू. पयलें कोणा लागीं धाडलें? लोंकडा लागीं धाडलें. लोंकडान म्हणलें हांव न्हय सैबा. कोणा लागीं धाडलें? उज्या लागीं धाडलें. उज्यानी म्हणलें हांव न्हय सैबा, आनी एकलो आसा. कोण? उदका लागीं धाडलें. उदकानी म्हणलें हांव न्हय सैबा, आनी एकलो आसा. सुर्यानी सांगलें हांव न्हय सैबा, आनी एकलो आसा. मोडांनी सांगलें हांव न्हय सैबा, आनी एकलो आसा. पर्वत वय मू. पर्वतांनी सांगलें हांव न्हय सैबा, आनी एकलो आसा. मनीस हांव आनी तूं वय मू. मनशांनी म्हणलें हांव न्हय सैबा, आनी एकलो आसा. मरणांनी म्हणलें आनी एकलो आसा सैबा, हांव न्हय. पाद्र्याबान निमाणें सांगलें तुमी क्रिस्त म्हणटाना. पाद्र्याबान म्हणलें कितें काणी सांगतात म्हण तुमी आयकून क्रिस्त म्हणटात गी म्हणून. हांगा अब्रामाच्या संततीचेर, पुर्वजांचेर आनी क्रिस्ताचेर राज चलयतलो एकलो आसा. आनी तो खरो देव बाप मोगाळ भावा भयण्यानो. तोच बाप मुखार कितें म्हणटा आयका, सवी वळयका. तर देवाची बसावणी निर्फळ जाली म्हणना इस्रायल कुळयेन जल्मल्ली न्हय, सक्कडी देवान विंचलेली. सारकें आयकून घेया. कालच्या दिसाय फादर जेरीन सांगलें, आजी फादर जेरीन सांगलें, तो उल्लेख केलो. इस्रायल पर्यंत लाखांनी लोक आसलो वय मू. एक 100 लाख म्हणी धरा. बाचाव जाल्ले कितले? 1,44,000. काल पाद्राबान बरो नियाळ दिला. हरी एका कुळयेतून 12,000 वय मू. वय की नाही? कित्याक सगळे बाचाव जावना? सगळे नाही बाचाव जाले. सगळे नाही म्हणटा. सगळे कित्याक बाचाव जावना ते म्हणल्यार सगळे इस्रायल पोरजा खऱ्या देवाक विश्वासी. आतांच्या काळार पळया, थोडे सांतांक, थोडे मरियमांक आनी थोडे पुणक्षेत्रांक घेवन कशे विंगड जाले पळया. त्याच प्रमाणे त्या काळार थोड्यांनी मुर्ती पुजा केली, थोड्यांनी माट मंत्रां केली, थोड्यांनी बॉम्ब्या पुजा केली, वासरां केली, थोड्यांनी व्यभिचार केलो. जैत्य देवातान पयस सरले, खऱ्या देवातान पयस सरले. देखून ते उतार पाद्र्याबान सांगलें, परत्यान सांगता, ती लागीं आसली पूण भितर येवनात. भितर आयिल्ले थोडे. कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलें, मोर पावुल्ले जैत्य आसात वय मू. देवाचे सेवक म्हूण आपणाचेर मोर मारिल्ले जैत्य नात, थोडे आसात मोगाळ भावा भयण्यानो. त्या थोड्या पैकी तुका आनी म्हाका येवंक आसा जाल्यार ह्या भावार्थाच्या झुजांत तुवें आनी थीर रावूंक आसा. हांगा टायमपास करूंक रे घे नाकात. ह्या भावार्थाच्या झुजांत थीर रावतात. खरेंच म्हाका त्या विंचून काडलेल्या मोदे बाचावेंत वसा जेवण आसा जाल्यार मात्र तुमी हांगा देवाचें उतर आयकूंक घेया. न्हय संवसारा प्रमाणे आशिर्वाद बेसांव वडोली ब्रदर विक्रमान सांगलां, आशिर्वादां बेसांवां जायत्यो रेत्यो आसात. पण जिवीत दिवचे, ह्या जिविताच्या भितर येवचे आनी आपणाक देवाची मोर मारन ताजो सेवक म्हणून सांगोवचे रेत्यो जायत्यो उण्यो आसात. ह्या भावार्थांत रावल्यार खंडीत तुका आनी म्हाका बाचावी आसा. मागीर मुखार कितें म्हणटा? अब्रामाची संतती पुरा वाचून म्हणटा. ऐका मुखार. तशेंच अब्रामाचे संततीची न्हय, सक्कडी देवाची भुरगीं. सक्कडी न्हय. हांव अब्रामाचो संतस म्हणलेली सकली देवाची भुरगीं न्हय. खंय कित्याक न्हय गी म्हळ्यार अब्रामाच्या संततीक आशिर्वाद जावन क्रिस्त धाडिल्लो, त्या क्रिस्ताचेर कोणें विश्वास दवरलो, भावार्थ दवरलो, ती मात्र जाली अब्रामाची संतत. कोणें क्रिस्ताचेर विश्वास दवरूं ना ती अब्रामाची संतत न्हय. मोगाळ भावा भयण्यानो, सारकें समजून घेया. इस्मायलाची संतत दैत्य आसा ह्या संवसारांत. पूण हांगा इजाकाच्या संतते विशयांत उलयता देव. अब्रामाक आशिर्वाद जावन बसयल्लो क्रिस्त, त्या क्रिस्ताचेर कोणें विश्वास दवरलो ती मात्र अब्रामा सगळें आशिर्वाद जोडटेली. गलातकारांक बरोवन सांपल म्हणटा वसवर 3 पयलें 7वी ओळ वाच, मागीर 9 वाच. गलेशियन चॅप्टर 3:7 पयलें वाच, मागीर 9 वाच. तर जे कोण भावार्थ दवरतात ते अब्रामाचे खरे पूत म्हूण समजून घेया. देखून जी कोण भावार्थ धरतात ती भावार्थी अब्रामा सवे आशिर्वाद सोडटली. आयच्या दुसऱ्या वाचपाचो नियाळ दितना फादर जेरीन सांगलें एक उतार वय मू. कितें उतार सांगलें? ह्या जाक गरज न्हय. गरज कितें? भावार्थ गरज. सांगा कोण गरज?
याजाक गरज नाही. पाद्राबानच म्हळें याजाक गरज नाही, भावार्थ गरज. कित्याक कालच्या शिकवणांत पाद्रजेरी सांगलें याजाक बलिदान भेटतना आपल्या पदका खातीर ताका भेटोवंक आसा वय मू. पूण क्रिस्तान आपल्या पदका खातीर न्हय, आमच्या पदका खातीर ताणें बलिदान भेटयल्लें. कोणाच्या? आमच्या. याजाक गरज नाही. आज तुका म्हाका हो भावार्थ गरज. मागीर पेद्रून सांगलें तुमी जायत्या फावटी आयकलां वय मू. आमी विंचून काडलेली परजा आनी याजाकी वर्ग म्हळ्यार भावार्थी वर्ग. अब्रामाच्या संततेंतले आमी भावार्थी. आमी मिसा केल्ल्या तक्षण रेतीरेक आयिल्ल्या तक्षण आमी भावार्थी न्हय. भावार्थी आमी जायना. आमी तुमी सकाळीं जावन आज तुमी आयकून आसात वय मू. देवाच्या उतरां आयकलें तुमी पाळलें तें तुमच्या काळजांत खंचयलां जाल्यार तुमी भावार्थी. कोण भावार्थी? आयकून तें पाळन ह्या काळजांत तुमी कितें केलां? खंचयलां, रोंबलां जाल्यार. पाद्र्याबान बरो एक दाखलो दिलो एडवर्टायजाचो वय मू. हांवें एके पयले मॅच पळोवची संवय आसली म्हाका. मॅच पळोवन एडवर्टायज गाळी मारताले ते एडवर्टायजाक. कित्याक घडी दितात गे म्हणून. न्ही गे तुमी इंट्रस्ट घाले म्हणी पळोवंक बसा पटापटा कित्याक दितात? एडवर्टायज. आमची एक शेजारची एक मावशी आसा तिका सिरियलां पळोवचे पिशे. तिका आतां म्हज्या पर्यंत तिचें इंग्लीश तिणें घेताल्यार आमगे मावशी कशी आहे. काल एक चूर टीव्ही पळोवंक बसली खाली एडवाटो खंय. तिका एडवर्टायज म्हणूंक येना. खंय तें म्हणटा काल पळोवचें रांदरो खाली एडवाटो खंय. एडवाटोच न्ही जाल्यार. देखून पाद्र्याबान सांगलें परत्यान तें कित्याक तुका दितात म्हळ्यार तुज्या काळजान कितें करीचें? खंयचें आनी रोंबाचें तुवें गुलाम जावन वचून हाडूंक वचाचें म्हणच्या खातीर. आज ह्या प्रमाणे देवाच्या उतराचो तूं आनी हांव गुलाम जालां जाल्यार परत्यान आयकूंक तें गुलामपण तुका आनी म्हाका हाडटा जाल्यार तें गुलामपण तुका आनी म्हाका पाळयता जाल्यार हो जावन आसा भावार्थ. हो भावार्थ. पाद्र्याबान उडयलो आयच्या वाचपांतले उतार सांगलां तुमकां. खाली आयकून वेचें न्हय, काळजांत रोमचें. आयकून वेचें न्हय, आयकून वचनाकात म्हटलें. तें काळजांत कितें करची? रोंबाची. तें तुज्या कॉपलार परत्यान हातांत परत्यान पांय परत्यान कॉपलार म्हळ्यार बायलांत बरोवचें न्हय. परत्यान तुका त्या मोतीन कितें येयची? चिंताप. आमी कितले भावार्थान ते घट जाता म्हळ्यार तितले संवसार आनी तो वो तशें अशें पुरा पयसरता की सराना? पयसरता. मागीर आमी कोणाय की गुन्हेगार करिना, आरोप लायना. आमी आमच्या भावार्थांत आमचो देव आमचे सांगता. कोणी ना जाल्यार होडना मगळ बाबा भयणां. ह्या भावार्थांत येतना आमी अब्रामाची संतत म्हणटना ताका कितें आशिर्वाद बसयल्लो पळय सरस्वरा देवान तो पुरा कोणाचेर? आमचेर, आमच्या बायलेचेर, भुरग्यांचेर, घोवाचेर, कुटुंबांचेर सगळ्याचेर तो आशिर्वाद आसा. बाबा विजयान आमकां बरें सांगलां होडल. पोरण्या सोल्ल्यांत आशिर्वाद पडटलो म्हूण सांगिल्लें मात्र वय मू. नव्या सोल्ल्यांत तो आशिर्वाद पडोवन जालो. तूं आयकतना पडोनूच आसा म्हणलें. हें उतार तूं परगड करताय, तें आयकताय, वाचताय, तें तुजेर पडोनूच आसा. आनी पाळतना तर आनी चड जेजून म्हणलें न्ही की आयकून पाळटात ती चड भागी. देखून पेद्रू म्हणटा न्ही की भांगार कांयच न्ही ह्या भावार्था मुखार. भांगारा प्रास भांगार नश्वर म्हणटा पेद्रू. वो भावार्थ आसा पळय ताजे प्रास व्हरतो. थोड्यांक आमकां कितें प्रॉब्लेम गी म्हणल्यार भावार्था प्रास खंत चड जाला संवसारांत. कितें चड जाला? भावार्था प्रास. पळया आज तुमी वाचप आयकलां न्ही गी देवाचोय मोग करीची, पेलाचोय मोग करीची. आनी कोणाचो मोग करीची? पयले कोणाचो मोग कर म्हळ्यार जेजून देवाचो. उपरांत तुजो मागीर आमी जायत्यांनी देवाक धरलां, पेल्याकी धरलां, आमकां आमी सोडलां. बेजार करिनाकात. कितलीं जाणां भाव भयणी आज भुरग्यां खातीर, बायले खातीर, कुटुंबा खातीर म्हणून परगांवांत वचून वेळार न्हीद ना, वेळार जेवण ना, वेळार वखदां कसले कश्ट काडना आसात पळया. देवाचो मोग आसा, दांतलो एक घंटो दितात, कुटुंबाक रात दीस काम करून धाडटात, पूण आपणाचो मोग ना तांकां. देवान पयलें देवाक दवरलें, उपरांत तुका दवरलां, मागीर पेल्याक दवरलां. तुजो मोग कर. वेळार दिसपडतो ग्रास घे, वेळार न्हीद, वेळार आराम कर. कोणा खातीर कित्याक कश्ट काडताय मोगळ भावा भयणी? काड, लेकाचे काड. तुजोय मोग कर सांगता. हांवें पळयलां थोडे गल्फांत आसात बिरमोत काजार जावन पयल्या म्हयन्यांत गेल्ले 63-65 वर्सांत येताना ब्रदर स्टॅनिक येताना पोट दाखयता ताका मॅच पावना.
अशें कर दाखयता. चलोवन वचोंक जायना, बायक करत वसाचे बायक करत येयचे मागीर जायना चलोवंक. सगळें गेलां, गल्पान पुरा चिवोन धाडलां. ताज्या खातीर तो जेवंकच ना, कांय ना ताज्या खातीर. तुजोय मोग कर, तुजो तुवें पयलो मोग केल्यार देवाचोय करूंक जाता, पेल्याचोय मोग करूंक जाता. तुजोच मोग करूं न्हय जाल्यार देवाचो कसो करतलोय, पेल्याचो कसो करतलोय. जेजून एक उतार सांगला, आमी आयकोवया. पयलीं आमच्या मोगा विशयांत आयकोवया, मागीर आमी मुखार या. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 27 आमी पयलीं आयकोवया. मातेव 6:27 वास. तुमचे मध्ये कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडोवंक सकत. पळया न्ही, जेजून ही खंत आनी आवक एक कडेन हाडले वय मू. खंतीक आनी आवकाक कनेक्शन आसा गी ना. जेजून कनेक्शन कशें केलें पळया. म्हणल्यार तुका आवक दिलां देवान, खंती वरवीं देवान दिल्ल्या आवका पयलेंच तूं मरण पावताय म्हणून जेजू म्हणटे आसा. पाद्र्याबानी व्हडलो उल्लेख केला. आज जायत्यांक लांब आवक कित्याक ना, थोड्यांचें मरण देवान सांगच्याचे की पयलें खुद्द तें करून घेतलां ताणी. देवान कांय करूंक जायना, ताणें दिलां. एक बसयला, बसयल्ल्याच्या प्रमाणेच आमी आमच्या मर्जेन, आमच्या कुशेन जिवन, आमच्या खंतीन आमी आमकांच मान काडून घेतलां थोड्यांनी. बायबल तुमी बायबलान तो पयलो उत्पत्ती बूक वाचला गी, पुराणी वाचला गी, थोड्यांनी मात वाचलो गी. 700, 800, 900 सारकें सांगलें. मेतुसायल न्ही गे, मेतुसायल 969. म्हजी जल्माली इस्वी 1969 अंतू एक घालार पुरो म्हाका. बरी उडास आसा. आतां तुमी चिंती नाका, 969 वर्सां नाका बोब घालतलो म्हणून, तशें न्ही. कितली वर्सां? 960 कोणाची? मेतुसायलाची. आज वचोन तें हांव खंय येयलां मोगाळ भावा भयण्यान, खंय येवन पावलां न्ही. 60 न्ही, बायबल म्हणटा न्ही हे कडेन किर्तनांत 70 म्हणटा वय मू. आनी बोळ भलायकी काजू बादाम पिस्ता खाल्यार 80. बोळ इल्लें घट जाल्यार पळया न्ही खंय पावलें पळया. आज खंत कारण कितले मनशाक खंत, एक मनीस असो खंतींत आसा. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें, रितीरीक आयलाय मू, हें गरजेचें न्ही. तुजें मन खंय आसा तें गरजेचें, चिंता खंय आसा तें गरजेचें, तुजें काळीज ह्या वेळार कितें चिंता तें गरजेचें. मोगाळ भावा भयणी, तुमी बसतात हांगा आनी चिंतात खंय गी. जायत्या बरें सांगलां न्ही, फिजिकली आमी आसा वय मू, मेंटली दिवाळीच्या म्हाका दिसता फटाके जायतगी आनी जाल्यार ते स्वीट तांकां दिलो, म्हाका दिवना न्ही डब्बो, फाल्यां वच दिता. आतां खंत करनाका हांगा. काल हांव रेतीरीक आयिल्ली हांगा, म्हाका डब्बो चुकलो म्हणून तुजो डब्बो दवरला. जाल्लें घडीत एका बापायची एक धूव एग्जाम 10th एग्जाम बरोवन आयलें. 99% ताका मार्क मेळ्ळे रिजल्ट. जाल्यार बागील बंद करून डोर घालून तें रडता, रडोन बसतें आसा. बापायन विचारलें कितें जालें पळोवता. डॅडी 1% चुकलें डॅडी. बापायनूच म्हणलें खंय, अळे म्हज्या प्रायार हे मार्क 3 दादले हाडतले, 3 चेडे हाडतले, 99%. तातूंत हांव एकलो. हांव रडोन बसोना. हांवें हाज्या पयलें सांगलां, म्हजे मार्क पळोवन हांव रडोना, म्हज्या मास्टरान सुसायड करून घेतला. म्हज्या मार्काची म्हाका खंत ना. कोणाक खंत? ताका खंत हाडूं ना म्हण म्हाका घाल्या खंत. आज आमकां कितली खंत मोगाळ भावा भयण्यान. ह्या खंती वरवीं आमचें हांवक कितलें गेलें, कितलें आमचें हांवक मोठें. 969 खंय, आतां खाली 69 खंय. पाद्र्याबान जाल्यार म्हणल्यार देवाकार आमी 50 क्रॉस तें हांवूय आसा. आतां 20-22 आसात तांचे दीस कशे लेगी आहा सरस्पर आहा म्हणलें वय मू. खंडीत मोगाळ भावा भयणीनो, मुखार येवचे दीस आसात पळया. भावार्थ नासलेल्या लोकांक भारी कश्टांचे जातले. देवाक वळखून भावार्थांत आसाय जाल्यार तुका कांयच खंत ना, तुका बिलकूल खंत ना. खंत आसूंक येनोच. कितलीं जाणां कितली खंत. हांवें एका शिकवण्यान सांगिल्लें, देवाचो आनी बायलेचो जगो कोणें घेवंक जायना खंय जिणेन मनशाच्या. एकलो आसलो खंय, तो आवय आसली, बापाय आसली, भाव भयणी पुरा मेली, केन्नाय तो रडोना. पण बायल मेली त्या दीस गळगळ्या रडलो खंय रात दीस. कोणें विचारलें खंय, न्ही सायबा बापाय मेलो रडोना, आवय मेलो रडोना, बायल मेली त्या दीस रात दीस कित्याक रडले की म्हणटाना, अळे बापाय मेलो त्या दीस जायते आयले, भिये नाका हांव आसा तुज्या बापाय पर्यंत. आवय मेली त्या दिशी जायते आयले,
आनी सांगूंक लागलें भियेनाका हांव तुजी आवय बरेंच. पूण बायल मेली, मारन जालें, माती एक पावन आयलो, 2 दीस जाले आणकी कोण येवना. भियेनाका, रडनाका, हांव आसा म्हण. खंयची बायल येवना म्हण. येतली की येयना, कोणी येयना. खंत करिनाका, ती खंत आमकां नाका. ते एक कंतार पाद्राबान बरयला न्ही, गाय मोजे गुण कर खंत मोजी पयस कर. गाय मोजे गुण कर खंत मोजी पयस कर. तुझ्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर. तुझ्या त्या सक्तेन म्हाका तूं घट कर. ब्रदर विक्रमान सकाळी देवाची उतर दिले वय मग कशे एकवटा विशान ताणें शिकोवन दिली जाणात मग तुमी. कसो नवा मिनसो एकवट. त्या नावे मुखांतर कोण जल्मालो? ओबेद. ओबेदा मुखांतर जस्से. जस्से मुखांतर दावीद. दावीदाच्या कुटुंबांत आज आमी आयकता परगट करता तो क्रिस्त आयलो एकवटा वरवीं. आयलो की येवना. पळया कसो एकवटा विशांत ताणें ते देवाचें उतर दिलें. ह्या एकवटान तूं भागीदार जातना तुका खंत आसा गी ना. आज कोण ह्या एकवटा भायर आसा. थोडली फादर जेरीन सांगलां वो एकवट सोडून कोण भायलें पळया, भायलें चिंतून उलोवन बघून आसात ती मात्र त्या खंतीत आसात. म्हाका कांय खंत ना. इज्रायल मिजायल पडोवन दी आनी इरानांत मिजायल पडोवन दी, ह्या लेबनानांत पडोवन दी, कांय म्हाका खंत ना. म्हजें बायल, म्हजे भुरगीं आनी हांव आमी हांगाच आसा सेफ. म्हाका कांय खंत ना. आसा की तुमकां खंत? खंय पडल्यार देवाची भुरगीं खंय भावार्थांत आसल्यार तो राखता की राखना? राखता. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. म्हाका तूं राखताय, म्हाका तूं पोसताय, म्हाका सांबाळताय. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, आजी सांगलें तूं तुजो पूत आनी तुज्या नत्वाक देवाची वळख दिताय. उपरांत खंय धाडल्यार तुवें भिवची गरज, तुवें खंत करची गरज बिलकूल ना. देखून तुवें खाली वळख घेतल्यार पावना म्हणलें वय मग. खंतींत आसल्या पुताकी दिजे, खंतींत आसल्या नत्वाकी वळख दिजे. सगळ्यांक ही वळख जाताना, ह्या भावार्थांत येताना, ह्या एकवटांत येताना तुका आनी म्हाका खंत खंय बिलकूल ना, बिलकूल ना मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून उडोल तुमी आयकलें जेजून म्हटलें देवाचो मोग करा म्हटलें वय मग. देव दोळ्यांक दिसता गी, देव दोळ्यांक दिसता गी, देव दोळ्यांक दिसता गी. कोणाचो मोग करी तर आमी आयकोवया. जुआंवचें पयलें पत्र वस्वर 4:12 वेळ आयकोवया. 1 John chapter 4:12 आयक वास. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. कोणेय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना. हांवें पळोवना. तुमी जायत्यो वस्तू रेतिऱ्यो केल्यो तुमी पळयला गी ना वय मग. ओडोली फादर जेरीन तो उल्लेख केलो. जाणा जा देवाक तुज्या तुमी शिकोवन आयकला जाल्यार न्ही वय मग. कितें म्हटलां? खंयसर देव आसा, खंयसर देव ना. कित्याक देवाक पळोवंक जायना आमी? ओडोली ब्रदर विक्रमान तो उल्लेख केलो. हांवें सांगता बसल्याक सांगलें. ताणें म्हणलें न्ही की जायत्यांनी ह्या पिंतुरा सांगाता येवन सेल्फी काडलेली म्हजो जेजू म्हणून. ती आज हांगा आसात गी. कोणाची नांवां म्हाका उगडास आयली. हांवें कुशीन बसल्याक सांगलें. आनी इतलीं जाणां आसलीं तांच्या डीपीर हांवें पळयल्लें. कोणा सांगाता सेल्फी काडिल्ली? ह्या पोट्या जेजू सांगता म्हणा नाकात. ह्या पोट्या सांगाता. पोटे जायते आसात. पुरा जेजू न्हय म्हणलें ताणें वय मग. मस्त पोटे आसा संवसारांत. तो खाली उगडासा खातीर दवरला. कोणे सेल्फी काडिल्ली ती पुरा गेली नात आज. बायल्यान बायल्यान पाद्र्याबाने खंयसर जेजू आसा, खंयसर देव ना. देव आसा म्हण सांगलां वय मू. खंय ना. खंयच्याय देवाळांनी, कटवणांनी, बिल्डिंगांनी, मंदिरांनी, देवळांनी देव वस्ती करिना. आनी खंय ना. मुर्ती, बॉम्बे, इमाजी, पिंतुरा ह्या खंयच्याय जाग्यांनी देव वस्ती करिना. आनी खंय ना. विनाशी नाश जावन गेल्ले मनीस, मनजाती, सुकणीं, सावजां, जीवदाळी थंयसर देव वस्ती. देखून ह्या देवाक पळोवंक जायना. ते कन्नड एक कंदार आसा. कल्लल्ला मण्णल्ला नन्न देवारू काई हಣ್ಣು ಕೇಳಲ್ಲ ನನ್ನ ದೇವರು म्हणून. तांतू मागीर आसा जीव उडला ದೇವರು, ಜೀವಿಸುವ ದೇವರು, ಕಾಯುವ ದೇವರು, ಕಾಪಾಡುವ ದೇವರು म्हणून.
ಜೀವ ಉಳ್ಳ ದೇವರು, ಜೀವಿಸುವ ದೇವರು, ಕಾಯುವ ದೇವರು, ಕಾಪಾಡುವ ದೇವರು, ಕಲ್ಲಲ್ಲ ಮಣ್ಣಲ್ಲ ನನ್ನ ದೇವರು, ಕಾಯಿ ಹಣ್ಣು ಕೇಳಲ್ಲ. ओडली फादर जेरीन सांगला देव खंय सर जियेता तुझ्या आनी म्हजे थंय जियेता. ताका आमी पळोवंक हांवें सुमार पोटी सांगला, तुमी आयकला. खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है, ये राज नहीं पता वो पळय कितली गाडवां आहात म्हणून. पळया तो दोळ्यांक दिसना वय मू, ताजी कामां करत्या सागिना. वेळार सगळीं कामां तुका म्हाका राखचीं पोसचीं सांबाळचीं पुरा कामां करत्या सागिना करता करते असा. ते हिंदीत बरे म्हणटात, तू ना खिलाए तो कौन खिलाए, तू ना उठाए तो कौन उठाए, तू ना संभाले तो कौन संभाले, तू ना बचाए तो कौन बचाए. कोणी असा की तो सगळी कामां ताजी करनासा. हर एका वेळार तो तुज्यान म्हजी कामां करता. देखून पावलू म्हणटा कोणेय त्या देवाक पळोवंक जायना. मुखार वास. पूण आमी एकामेकाचो मोग करून चलयार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देवाक पळोवंक जायना. देवाक पळयची जाल्यार आमी कितें करीची करीचे वय मू. तुमच्या कुशीन कोण बसला तेचेर पळया. कितें म्हळ्यार देव सरगार ना. देव खंय आसा तुज्या कुशीन. ताका इल्लें विचार कसो आसाय कशी आसाय. गो बायल सांगत आसल्यार बायलेन गोवान बायलेच्या घरा पळोवन जावंक हांगा म्हणी पळय आयले वय. देव सरगार ना. देव बायबलांत ना. देव तुज्या कुशीन बसला. इल्ले कश्ट विचार कसो आसाय कशी आसाय. घरा कशी आसा. भलायकी कशी आसा. बसार वचून टिकेटी पयशे आसात गी. म्हज्या लागीं कार आसा एक सीट खाली आसा येताय गी. इल्लें विचारा. देव आमच्या दोळ्यांक. पूण देवा सारको आसलो मनीस सेवा ताची भुरगीं आमकां दिसता ती दिसनात. दिसतात मोगळ भावा भयण्यानो. देव काय सरगार ना. देव बायबलांत ना. देव तुज्या आनी म्हज्या मुखार आमचे सांगता ताच्या भुरग्यां रुपार आमचे सारकें कोणाचें देवाचें. पळया आदल्या काळार मागणें आसलें रेतीर आसली सुवार्ता प्रगट करतले जेजूचे शीस वय मू. ते शीस अशें सुवार्ता प्रगट करतले लोक आयकून असलो भावार्थांत येतलो की तांची घरां विकून जागे विकून बुंयबाट विकून पुरा गिरेस्तकाय खंय दवरतले शिसांच्या पांयां तळान दवरतले. आतां हांय सुवार्ता प्रगट जाता. आतां हांय देवाचे उतार दितात. आतां हांय लोक मागण्यांक रेतीरेक येता. कितें जालां आपल्याले फादर ते एक घर विकून वचोंक मागा फादर. तो एक जागो विकून वचोंक मागा फादर. तो एक जागो मेळोंक मागा फादर. ते एक घर मेळोंक मागा फादर. मागा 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 उंदी यांची ना मागा. तोय एक लोक आसलो. आतांय एक लोक आसा. त्या दाडा एक भावार्थ आसलो. आतांय एक भावार्थ आसा. तो भावार्थ आसलें विकून दितले. आतांचो भावार्थ येवन दी भितर बराड. घर विकून वचा जे जागो विकून वचा जे म्हाका पयशे मेळा जे. कितलो फरक पळया. आदल्या काळार जेजूचे शीस वेतले सुवार्ता प्रगट करूंक कोणाच्या नांवान वेतले. नांव मात्र आसलें. कोणी मुखार देवसार आयलो पिडेस्त आयलो कोणी ना समाधानाचो आयलो जाल्यार म्हजे लागीं भांगार ना रुपये ना पयशे ना गिरेस्तकाय ना पूण कितें आसा जेजू आसा म्हणटले. आतांच्या लोकां लागीं विचारा. पयशे आसात भांगार आसात जागे आसात कारां आसात पूण जेजू पळय तुमीच म्हणलें. हांवें म्हणून तुमीच म्हणलें. आयच्या लोकां लागीं आयच्या भावार्थां लागीं विचारा. सगळें आसा पूण जेजूचे विशय उलयनाकाय. तो ना. देखून मोगाळ भाव भयणीनो ह्या भावार्थाक येताना तुवें देवाक पळोवची आशा दवरूंची नाका. देव तुजे संगत आसा तुजे सवें आसा. सकाळीं ब्रदर विजयान सांगलें वय मू. विजयान कितें म्हणलें आयकलें गी तुमी. जेजू विणें कोणेय तुवें नेवें पवित्र जोड घेवंक जायना म्हणलें. जेजू कितें करता बापा लागीं मागता आनी तो तुका नेमका पवित्रत्म दिता. तर आमी कोणा लागीं मागाची आमी जेजू लागीं मागाची. तो पवित्रत्म दिता आनी तो आत्म्या रुपार सदांच तुजे आनी म्हजे सांगाता जी येताना देवाक पळोवची आशा आसा गी आसा गी. आमचे सवें तो आमच्या सांगाताचो. जेजून म्हणलें की तुमचे थंय आनी तुमच्या सांगाता तो वस्ती करता. हें सत तुका कळीत आसल्यार तो पास्टर ही सभा ओ जमत कांय गरज ना. खंय देव ना. खंयच्या सभेंत जमत देव ना. खंयच्या पास्टरा थंय देव ना. ह्या जागा थंय देव ना. देव तुजे थंय देव म्हजे थंय आसा.
पळया मुखार जेजू क्रिस्त खुद्द सांगता त्या देवाक पळोवंक जायना म्हणटा. ज्या देवा विशयान जेजू आज उलयलो त्या देवाक पळोवंक जायना म्हणटा. जेजूस म्हणटा ऐका जुआंचो वंजेला वस्वर 5:30-7 आणि 30-8 ऐका. जुआंचो वंजेला वस्वर 5:30-7 आणि 30-8. त्या शिवाय म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हजे विशयान साक्ष दिला. म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापान म्हजे विशयान साक्ष दिला की बापान जेजू विशयान एक साक्ष दिला. कितें म्हण साक्ष दिला सांगा पळय. हो म्हजो मोगाचो पूत ताका तुमी ऐका. ही साक्ष बापान दिला. कित्याक बापाक पळोवंक जायना पूण जेजूक पळोवंक जाता की जायना? जाता. गेल्या त्या हप्त्यांत आमच्या फिरगजींत बिस्प आयिल्लो उडपीचो बिस्प. उपरांत आमच्याच वाड्या जमतींत आयिल्लो संजेर. त्या बिस्पान आसल्या थंय लोक आसलो. दोनी वाड्याचो सांगाता लोक आसलो आनी तांच्या मदें आमी आसलो. त्या बिस्पान एक उतर आमकां विचारलें क्रिस्तांव जिणयेचो शेवट कितें गी म्हणून विचारलें. एक सवाल क्रिस्तांव जिणयेचो शेवट कितें गी? कित्याक तुमी जिवन आसात गी म्हणून. सुमार जाणांनी जाप दिली. ती सारकी जावना. उपरांत बिस्पानच जाप दिली क्रिस्ता सोवें आनी एकामेका सोवें एकवटान जिवचेंच क्रिस्तांव जिणयेचो शेवट म्हणलें. कोणा सांगाता? क्रिस्ता सांगाता आनी एकामेका सांगाता एकवटान जिवचें एकवटचेंच क्रिस्तांव जिणयेचो शेवट. हेंचं उतर सकाळी ब्रदर विक्रमान उसारलें वय मू. एकवट पयलो जोडी जे क्रिस्ता सोवें उपरांत हेरा सोवें. पयलो एकवट जेजूच्या पुता सोवें. तुका आनी म्हाका रगत व्हरून सुडकांनी सडवून दिल्या क्रिस्ता सोवें पयलो एकवट. मागीर जर तुजो एकवट क्रिस्ता सोवें आसा, पेल्या सोवें आसा, कुटुंबा सोवें आसा, संबंदा सोवें आसा. कित्याक क्रिस्त तुका आनी म्हाका डिवायड करिना, वांटे करिना, फांटे करिना. तो एकवटाक हाडटा. वय मू सकाळी ब्रदरान सांगलां पळयतात मग कितें करता? एकवटायता. फूट घालना. कालच्या शिकवणेंत हांवें सांगलें जेजूचो सोमीत म्हणून तुवें हांवें कित्याक उचारूंक आसा तें उचारल्या शिवाय सर्ग उक्तो जायना आनी देवाची कृपा आनी दया तुजेर आनी म्हजेर देवाना. कितें म्हणा जे तुवें जेजूचो सोमी. कित्याक बाप हांगा खुद्द क्रिस्ताची साक्ष दिता. म्हज्या बापान तुमकां म्हजे विशयान साक्ष दिला. कितें दिला साक्ष? ताका ऐका, ताका मेळा, ताका वळखा, तो कितें सांगता तें करा. ही साक्ष बापान दिला. कोणा विशयांत? जेजू विशयान दिला. परतान ऐका. त्या शिवाय म्हाका धाडलेल्या बापानच म्हजे विशयान साक्ष दिल्या. म्हाका धाडलेल्या म्हज्या बापानच म्हजे विशयान साक्ष दिल्या. पूण तुमी ताचो ताळो केदींच आयकोंक ना. पूण आमी आयकता म्हणजे आयकना वय की न्ही? आमी आयकता मग. तुमी आतां कोणाचो ताळो आयकोन आसात? त्याच क्रिस्ताचो वय मग. जेजून हांगासर कोणाक सांगलें? त्या पारिजेवांक शास्त्र्यांक आयकना जाल्यार सांगलें पूण आमी आयकोन आसा वय मग. ऐक तूं बापाक, ऐक ताज्या पुता, ऐका तुमी देवा बापा, ऐका तुमी देवा बापा. आमी आयकता. हा मुखार. ताचे मुखामोळी तुमी केदींच पळयोंक ना. पळया. बापाचे मुखामळ तुमी पळोवंक ना म्हणटा. ओडर पावलुनी सांगलें. आतां जेजूय म्हणटा तुमी पळोवंक ना या तुमकां पळोवंक जायना तर कितें करीची? ताणें धाडलेल्याक तुमी सत मानल्यार मात्र ताचें उतर तुमचे भितर रावतलें. आतां ताणें बापान कोणाक धाडिल्लें? पुताक वय मू. ताका तुमी कितें करीचे? ताजेर विश्वास दवरीचे वय मू. तुका जिवीत जाय, पवित्रत्व जाय, ह्या बापान बसयलें आशिर्वादा सगळीं जाय जाल्यार कोणाचेर विश्वास दवरीचे? क्रिस्ताचेर विश्वास दवरीचे वय मू. आनी आतां हांव कोणाच्या नांवार हांगा उबो आसा? हांव कितें देवाचें उतर तुमकां दिता तेंय तुमी विश्वास दवरूंक आसा, तेंय तुमी सत मानूंक आसा. कित्याक जेजून म्हणलां न्ही म्हजे नांवान कोणी येतले तांचो स्वागत केल्यार आमी तुमी कोणाचो स्वागत करतात? बापाचो, जेजूचो तुमी स्वागत करतात. मोगळ भावा भयणानो करूंकूच आसा. ओडोली फादर जेरीन एक बरो धाकलो दिलो. मासली उदकांत आसल्यार तिका भिरांत आसा गी? रूख धरणीक लागूनच आसा जाल्यार तिका भिरांत आसा गी? ना वय मू. मासलेक उदकांतलें काडा, भिरांत आसा वय मू. रूख भुमितान विंगड करा, ताका भिरांत आसा गी ना? आसा वय मू. आतां तूं देवा सोवें जियेल्यार, क्रिस्ता सोवें जियेल्यार तुका भिरांत आसा गी? क्रिस्तांत विंगड जाल्यार तुका भिरांत? कित्याक जिवीत तूं होगडायतली. आमी सांगत आसतना भिवची गरज. आज आमी ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमच्या भुरग्यांक, बापायक, पुताक सगळ्यांक वळख दिवंक आसा वय मू. तुमच्या तरणाट्या भुरग्यां लागीं तितकें विचारा इल्ले मोबायल दी पुता म्हूण. कितें विचार?
मोबायल दी म्हणटा अशें पळयतली की किडनी विसारल्या बरी दिवचे नात. तांचो विश्वास कोणाचेर आसा की म्हण तुमकां कळटा. क्रिस्ताचेर गी, वस्तूंचेर गी, देवाचेर गी, ह्या भावार्थाचेर गी, ह्या जिविताचेर गी म्हणून. कळटा की कळना? कळटा. आमकां जायत्यांक की क्रिस्ताची वळख आनी सारकी ना हांगा आसल्या. पुरा वळख आसा गी आमकां क्रिस्ताची सारकी वळख जाल्या गी. कितलें आयकल्यार ताच्या जाणवाय विशयान आमकां आयकूंक जायत गी. पुरी पडात गी, पुरो पडात गी. आमकां समजून घेवंक साध्य आसा गी ना. तितलें आसा वैमू. तुमी जाणात ह्या क्रिस्ता विशयांत 12 वर्सांच्या प्रायर खंय शिकयतलो? देवळांत शिकयतलो. कोणाक शिकयतलो? शास्त्र्यांक आनी पारिजांक. आपणाक कळीत आसा म्हणल्यार तो शिकयतलो. ताज्या लागीं सवालां घाल्यार कोणूच जाप दिवंक? कोणाकच ताज्या सवालां घालूंक साध्य नातलें वैमू. पूण 12 वर्सांच्या प्रायरच देवान ताका शिकोवणदार करूंक ना, प्रिचार करूंक ना. शिकोवन दिवंक तो योग्य आसलो. सगळें कळीत आसलें जाल्यार 12 वर्सांच्या प्रायर ताका शिकोवन दिवंक धाडूं ना. आनी 18 वर्सां ताका दवरून घेतलें आपणा लागीं. कितले वर्सां दवरून घेतली? बरं ती 30 वर्सांच्या प्रायर ताका धाडलो. वो स्वता प्रीच कर, वो स्वता सांग देवाचें राज, वो स्वता प्रगट कर. कित्याक आपणा लागीं 18 वर्सां दवरलो म्हणल्यार 12 वर्सांच्या प्रायर कोणीय वचून व्यभिचार करिनाका म्हणल्यार लोक आयकता गी. आयकना. वो एक ल्हान भुरगो आयला, हाका कांय अनुभव आसा गी ना म्हणटा. जेन्ना 30 वर्सांच्या प्रायर तो गेलो, व्यभिचार करिनाका म्हणलें कोणेच ताका फाटीं जाप दिवना. कोणेंच ताज्या सवालाक जाप दिवचें धैर्य घेवना. ताज्या जाणवाय मुखार कोणूच उबें रावूंक ना. खंयचो सैतान देंवचारी त्या क्रिस्ता मुखार रावूंक शकना. त्या क्रिस्ताचेर विश्वास दवर, त्या क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर. तो देवाचो पूत म्हाका सोडयलो म्हूण सतमान देव अजापां करता, विस्मितां करता. आमची जिवीत आसा पळय बदलाता मगळ भावा भयणानो. तें सगळें संपूर्ण बदलाता. देव दिसना, देवाचो पूत दिसता, जेजू दिसता. ताजेर विश्वास दवरा, सतमाना. जिवीत तुका आनी म्हाका लागीं आसा. ओडोली पाद्राबान सांगलें पळया, आमी लागीं न्हय, आमी भितर वयची वाट आमकां दाखयला. खाली लागीं वयची वाट न्हय, क्रिस्त देवाच्या राजा भितर व्हरची वाट जावन आसा. जेजू कोण? बापाच्या सेवेची, जिविताक व्हरची वाट. वाट पळया. पावलुनी सांगलें देवाक पळोवंक जायना. जेजूनी सांगलें बापाक पळोवंक जायना. वय जे म्हणटा ताका पळोवंक. निर्गमनाचो बुक वसवर 33 वर्स 18 पयले वाच. एक्सोडस चॅप्टर 33 वर्स 18 वाच. मोइचेन म्हणलें दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय. कोणाक म्हणटा तो? सरस्परा देवाक म्हणटा. दया करून म्हाका तुजी महिमा दाखय म्हणटा. मोइचे कोण म्हणटा तुमकां कळीत आसा मू? 40 वर्सां न्ही इस्रायल परजेचो मुखेली जावन प्रवादी जावन ताणें वावरलें. भोव खालतो मनीस वय मू, वय की न्ही? इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सुटोवन हाडच्या खातीर विंचून काडिल्लो वय मू. जायत्यांनी निंदा केली, अपमान केलो, अवमान केलो जाल्यार कसो सोंसणी काय ताणें न्ही सोंसून व्हेलें न्ही. आमकां एक देख आसा मय जेतावन जाल्यार कोणी तुका अवमान निंदा अपमान करून दी तुवें कितें करीचें? सोंसून व्हरीचें आनी जैत व्हरीचें निमाणें. तो मयचे कितें म्हणटा? 20 वळवाच. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हणलें महिमा दाखय, म्हाका तुका पळोवंक जाय. एक पळय मुस्कार दाखय म्हणटा ना देव म्हणटा. म्हजें मुखामळ पळोवंक तुज्यान जावचें ना, कित्याक म्हाका पळयल्लो कोणूच मनीस जिवंत उरचो ना. पावलून म्हणलें देवाक पळोवंक जायना. जेजून म्हणलें बापाक पळोवंक जायना. मयजे म्हणटा म्हज्या बापाक पळोवंक जायना. आतां देव खुद्द म्हणटा तुमी म्हाका पळोवंक पूण आयकूंक. ब्रदर विक्रमानी सकाळीं सांगलें न्ही गी, ताळो म्हणलें न्ही गी, ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवाचो तावन धाडला ताणें संदेश मोगाचो. ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश सर्गी तावन धाडलो ताणें. ताळो देवाचो, संदेश मोगाचो. हो संदेश कोण जावन आसा? जेजू क्रिस्त जावन आसा. हो संदेश बरी खबर वय मू. संतोशाची उल्हासाची बरी आमी पळोवंक जायना, आयकूंक जाता, वाचूंक जाता वय मू. पळया मगळ बाबा सारकें तुका आनी म्हाका समजता. आतां जेजूच म्हणटा जुवांचो वांजेला वसवर 4 वळ 23 आनी 22 आनी 23 वाच. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 22 आनी 23 वाच. तुमी नेणा आसलेल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाणा आसलेल्याक आराधन करता. पळया जेजू म्हणटा जेजू आनी जेजूचे शिश जाणा आसलेल्याक आराधन करता म्हणटात. जेजू कोणाचें आराधन करतलो? बापाचें. शिसांक ताणें बापाचें आराधन करूंक शिकयल्लें. जेजूच म्हणटा हांव आनी म्हजे शिश आमी जाणा आसलेल्याक आराधन करता म्हणटा.
बेजार पावो नाका ते जायतो लोक आमचो क्रिस्तांवांचो आसा वय मू सगळे जाण आसल्याक आराधन करतात की पावलून आते ना तो सांगिल्लें पळया तुमी आराधन करतात वय तुमकां भक्त आसा वय पूण अपरिचित देवाक तुमी करतात तुमकां तो कोण म्हूण कळीत ना पूण आमी भागी वय मू सकाळी ब्रदरांनी सांगलें विक्रम ब्रदर सांगलें आमी भागी खऱ्या देवाची बापाची वळख आमकां जेजून करून दिला वय मू जेजून त्या बापाची वळख मात न्ही कशें वसोंक जाय कशें जियोंक जाय कशें आपणावंक जाय देवाचें राज सगळें कळीत केलां की करूं ना जेजू म्हणटा हांव आनी म्हजें शीस आमी कोणाक कळीत आसा तांकां आराधन करता हांव म्हणटा कित्याक सामारेची स्त्री आनी त्या गांवचो लोक कोणाक आराधन करतलो वय मू खऱ्या देवा करतलो की तिका तो क्रिस्त म्हूण सयत कळीत नासतलें वय मू ती उलयतना कशी म्हणटा येवचो आसा तो क्रिस्त तुंच म्हणून चिंता म्हणून वय मू तिका कळीत आसलें की पूण जेजू पयल्या फावटी तेजी वळख कोणाक कर दिवची ताणें तो तूं सांगताय पळय येता म्हणून तो कोण हांवच आनी कोणूय न्ही भागी ती न्ही की लोक तिका मेळोवंक कुशीवरां नासतलो देखून ती दनपारां येतली दनपारां लोकान पयस केल्या स्त्रियेक मेळिल्लें भाग पळया मेळिल्लो कोण क्रिस्त कोणाकय मेळूं नासलो पयलो तिका मेळ्ळो कोणाकय कळीत ना तो क्रिस्त देवाचो पूत म्हणून तिका कळीत जालें पत्क्यांक चड लागगी न्ही गी जेजू मगदलनची मोरी 7 देंवचार धांवडयल्ली म्हणटा वय मू पूण पुनर्जीवन जालो जेजू क्रिस्त पयलो भेटुल्लो आमकां पत्की म्हळ्यार न्ही गे आमी आनी 1-2 तोंट मारून ताका भायर घालून सोडता न्ही गे वळे पत्की जाल्यार खोटो म्हणून पूण जेजून तशें करूं ना कोण पत्क्यांतली पत्की खोटांतली खोटी आसली तांकां पयलीं ताची वळख दिली आनी तांकां देवाचें रास ताणें बसयलें देखून तुमी थोडी पत्की आसल्यार भागीच म्हूण चिंता उडोली ब्रदरान सांगलां आमी कित्याक येवचें परतान परतान आयकून नवें नवें जावंक जिवें जिवें जावंक येवचें वय मू वय गे न्ही आतां मुखार कितें म्हणटा जेजू मुखली वळवास पूण खऱ्या आराधकांनी अज्ञान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो उडोली फादर जेरीन सांगलें परत्यान तुमच्या उगडासा हाडटा शास्त्री जेजू लागीं आयिल्लो वय मू शास्त्री आयिल्लो ताका जाणवय आसली पूण जेजू बरी बापा लागीं एकवट ताका आज जाणवय आसले जायते आसात पूण जाणवय गरजेची न्ही म्हणलें फादर जेरीन वय मू वय मोगाळ बाबडीनो कालच्या दिसा तुमी आयकलां संवसारी जाणवाय जोडलेले जायते आसात शिकिल्ले जायते आसात आपणायले जायते तें देवाच्या राज्याक उपकाराक पडना आमी संवसारांत कितलें आपणायल्यार तें देवाच्या राज जोडूंक आमकां उपकाराक पडचें ना हांगा बसून तुमी आयकतात आनी जी येतात पाळटात पळया तो भावार्थ एक दीस तुका आनी म्हाका उपकाराक पडटलो ओडोली पाद्रेबान सांगलें जाणवाय देवाक नाका बुद्धवंत देवाक नाका सगळें कळीत आसा म्हणलें शास्त्री देवाक नाका जाय की ताका नाका जेजू बरी बापाच्या एकवटांत आनी मोगांत आशिल्ले बापाक जाय जे मोगाळ भावा भयण्यानो तो शास्त्री जाणवय आसली पूण एकवटांत नासलो बापाच्या पाद्रेबान उडोवलें म्हळ्यार शिकवण्या दितले जायते आसात पूण बापाच्या एकवटान जियेतले जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान जियेतले कितले शिकोवणदार आसात देवाक बेजार करिनाका ते देवाक सिंगर नाका वर्शिपर जायची कोण नाका सिंगर नाका ताका वर्शिपर जायची आतां सिंगर म्हळ्यार कोण वर्शिपर कोण म्हण तुमी सांगा सिंगर म्हळ्यार बरो ताळो आसली वय मू बरो ताळो आसली देवाक नाका कित्याक सोर ताळ्या परस बरो ताळो तोच जेजूचो वय मू तोच ताळो बरो ताळो आसलो रेतीर मंदिरांत गरज ना इगर्जेंत ही गरज ना कित्याक बरो ताळो आसली रेतीर मंदिरांत इगर्जेंत मात्र की संवसारांत आसात सिरियलां पळया फिल्म पळया नाटक पळया ड्रामा पळया यक्षगाना पळया तुमी ताळो आसले ना ती यक्षगानांत आसलो ताळो तुमकां आसा की सगळी रात ते बो मारतात सगळी रात तांचो ताळो बसना तुमी पळयलात की देवाक जाय तो ताळो वर्शिपर जायचे काळजान थावन ताका उलो मारतले काळजान थावन ताका गायतले देवाक जायचे आनी देवाक प्रिचर नाका ताका हंबल जायचे हंबल प्रिचर आनी हंबल फरक कितें सांगा म्हाका प्रिचर म्हळ्यार ओडोल जाणवायन सांगलें वय मग ओडोल फादर जेरीन सांगलें शास्त्र्या बरी जाणवायन बरलो प्रिचर ताका नाका एक देवाचे उतर आयकून खालत्यापणान जी येतलो हंबल ताका जायची खालतो ताका जायची शिकोवन दितले जायते आसात मोगाळ भाव भयणीनो ते देवाक नाकात ते आपणाक कळीत आसा म्हाका सगळो बायबल उगडावपाक जाला म्हणून बायपाटाकार भोंवतात ते देवाक गरज ना देवा लागीं जाणवाय उणें आसाय देवाक काय तुवें आनी सता उगडावपी करची गरज आसा गी ना ताका हंबल जायचे देवाचे उतर आयकून पळतले खालते मनीस ताका जायचे पळया म्हज्या म्हाका चड जाणवाय आसा म्हण चिंता म्हज्या जाणवाये वरवीं लोकांक हांवें म्हजे सशेन करीत वय मू
पूण म्हज्या खालतेपणा वरवीं देव म्हाका लागीं जाता. तुमी सांगा जाणवाय बरी की खालतेपण बरें? जाणवाय वरवीं म्हज्या बुद्दवंतकाय वरवीं जायत्या लोकांक हांवें म्हज्या पकडीन घालयत. पूण हांव खालतो जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो देव म्हजे सडशीन येतलो, देव म्हाका आपोवन घेतलो. खंयचें बरें? सोंसणी कर म्हाका सोंसणी कर, खालतो कर. सोंसणीक कर म्हाका सोंसणी कर, खालतो कर. तुवें आनी हांवें ह्या संवसारांत जिवंक तूं प्रयत्न करता जाल्यार तुवें बुद्दवंत जायचें. पूण देवाच्या राज्याक तूं वचोंक आशेताय तुवें हांगा हेड्ड जायचें, मूर्ख जायचें, पिसो जायचें. त्या दाळा मात्र तुका थंय जागो आसा. ह्या संवसारांत बुद्दवंत कोण जाणान की आपणा खातीर कोण रास घालता पळय तो बुद्दवंत मनीस. पूण देवा खातीर रास घालतलो ह्या संवसारांत हेड्ड, मूर्ख आनी पिसो जावन तो जियेता. मोगाळ भावा भयणानो तेका कांयच पडोवन वचोना. आज बुद्दवंत बुद्दवंत काली फादर जेरी सांगला बुद्दवंत कोण? आज ते खंय आसात? ग्रेस्काय आपणायल्ले, वाद विवाद केल्ले, राज्यान चलयल्ले, हालयल्ले आज खंय आसात? आसात गी? आतां थोडे व्हडले व्हडले आसात मुखार आसतले गी. हे खालते केरनाय देवाच्या राज्यांत आसतले. हे बोळे सादे ह्या संवसाराक गुलाम जायनासतना आपणाक पिशे करून दवरलेले देवाच्या राजान ते श्रेश्ठ जावन आसतले. असले आराधक कोणाक जायचे? वाचपर्त्यान 23वी ओळ असले खरे आराधक बापाक जायचे म्हणटा. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो. कोण जायचे बापाक? खरे आराधक. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगले ह्या संवसारांत जियेतले देवाक नाकात. कोण उपरांत जिवच्या खातीर आतां तयार जातात ते देवाक जायचे. दाविद्राचो धाकलो दिलो पाद्र्याबान आमी आयकोवया. किर्तनाचो बुकाव स्वर 20 आनी 7 13वी ओळ ऐका. साम 27:13 ऐका. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगले तो खंयसर जिवंक आशेता पळय. पूण हांव हे खरेंच जाणा जियेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराचें बरेंपण हांव देखतलो. ओ भारत आतां इंडिया हांगा आसा न्ही ओ जियेतल्यांचो देश गी. ओ मरतेल्यांचो देश. ओ भारत कोण? झुजां करन, लढाई करन, गुळे घाल मरतेल्यांचो देश. जियेतल्यांचो देश खंयचो सांगा? अब्राम, इजाक आनी जाकोब. तो देश जियेतल्यांचो. ह्यो खंयचो देश? मरणाचो देश. मरणांत आमी जियेतल्याच्या देशांत वचोंक आसा मोगाळ भावा भयणीनो. कालच्या शिकवण्यात फादर जेरीन सांगला तुमी आयकला, कोणें शिकवण आयकला तुमकां कळीत आसा. दाविद्राक ग्रेस्के आसले, भांगर आसलें, सैनीक आसलें, रुपे आसलें, बायलो भुरगीं पुरो आसलें वय मो. पूण तेका संवसारांत जिवची आशा नातली. पळया आनी चिंता पळया. ह्या मरणाच्या देशांत नास आनी विबाड आसल्या देशांत म्हाका रावोंक नाका. म्हज्या सरेस्परा थंय हांव खालतो जावन जियेलां पळय ताजे थंय म्हाका कितें करूंक जाय? म्हाका जिवंक जाय. तुमी ताजें भुरगेपण आयकलां गे दाविद्राचें. 8 वर्सांचो प्रायाचो आसतना ताका दुस्मान मुखार जाता. कोण तो? गोलियात वय मो. गोलियाताक पयलो मारच्या पयलें तो एक उतार सांगता हें झूज म्हजें न्हय, हें झूज सरेस्पराचें. कोणा मुखार हाडटा? बॅटल बिलोंग्स टू मी, विक्ट्री बिलोंग्स टू यू म्हणटा देव. झूज तुमचें न्हय. झूज कोणाचें? सरेस्पराचें. जैत कोणाचें? तुजें आनी म्हजें. आज आमी जायतीं जाणां सलवादां कित्याक जाणान की आमी झूज खुद्द आमचें म्हण झुजोंक येता. आमी पडटा त्या दाळा. तूं चिंत कितेंय तुका सोसूंक मेळना जाल्यार हें झूज म्हजें न्हय सरेस्पराचें म्हण सोड. हांवें थोडीं झुजां सरेस्पराचें सोडलांत तो असो दुसता की मागीर ताणी रडलें म्हाका पळोवंक मेळटा. शांत जाया. झुजां ताजेर सोडा. तुमी शांत जाया. तो वेळ हाडटा. तो परिस्थिती उत्पन्न करता. 8 वर्सांचो भुरगो दाविद्राय म्हणटा सरेस्परा झूज म्हजें न्हय तुजें म्हणटाना ताणें 5 फातर मारलो गी. कितलो मारलो? आणे मारले जाल्यार सगळी भुंयतले फातर काबार जाल्यार तो मरतो ना. हे मात्र तुवें आनी हांवें समजाची. देखून तो म्हणटा त्या सरेस्परा सांगात हांव जिवंक आशेता म्हणटा. ताजे सांगात हांव रावोंक आशेता म्हणटा. आनी ताजे सांगात जिवंक रावोंक तुमी आयकोनचें उतर तुमकां तयार करता की ना? हे शिकवणे तुमकां तयार करतात की करिनात? करतात मोगाळ भावा भयणानो. हे शिकवणे तुका आमकां तयार करतात. देखून हे देवाचें उतर खंय पडाचे आज तुमी आयकलां. परत आमी आयकोवया. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र स्वर 3:16वी ओळ आमी आयकोवया. कोलोसे चॅप्टर 3:16 वाच.
क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. खंय बरोवन आसा जी? 2 हप्त्या पयले बाबा रिक्साना हांगा प्रेज एंड वर्शीप चलोवन व्हरतना एक उतार सांगलें तुमकां उगडास आसा की पयलें ओ बायबल स्टँडार आसलो म्हणलें वय मू तो स्टँड आतां आमच्या हँडाक आयलो. कोणें हँड दिलो? फादर जेरीन आमकां ही सुवार्ता प्रगट करून भावार्था खांड ते बायबल खंय येयलें आमच्या हातांत आयलें हँडान. आतां हँडांत आसल्यार पुरो गी ते खंय येयचे? ते काळजांत येयचे. शब्द मनीस जायचे, शब्द जिवीत जायचे. आनी हे काळजांत येता जाल्यार मागीर तुका जियोंक भिरांत ना, शिकोवन दिवंक भिरांत ना, कांय भिरांत ना. आतां पळया म्हाका 1.5 वरां उलयता आसा हांवें जियेल्लें उलोवंक म्हाका भिरांत आसा गी ना. हांव कितें जियेता तें हांगा उलयतां, प्रीच करता. म्हजी जिणींच म्हजें प्रीच. कुवेट तावन एका भयणीन म्हाका फोन केलो गेल्या त्या हप्त्यान कुवेट तावन. ब्रदर पुरा जाणांचे स्टेटस आसा ब्रदर, तुमी फोनार तुमचे स्टेटस पळोवंक उच्च मेळना, स्टेटस घालिनात घे म्हणून. हांवें म्हणलें म्हजी जिणींच म्हजें स्टेटस. हांव कितें जियेता तेंच म्हजें स्टेटस. देवाचे उतर खंय आसूंक जाय? आयच्या वाचपांती तुमी आयकलें, ब्रदरांनी सांगलें, बाबा विजयानी सांगलें, फादर जेरीनी सांगलें. आज मोगाळ बाबडीनो बेजार करिनाकात. तुमी रात दीस बायबल वाचा, कांय फायदो ना. कितलीं वाचपां तुमी हांगा येवन वाचा, कांय फायदो ना. वाचपां 2 न्ही, तुमी 10 वाचपां वाचा, तुमी डिप्रेशनांतच आसतल्यात. तुमचें डिप्रेशन केदळारी वेचना. पूण हें आयकल्लें उतर काळजांत दवरून तुमी पाळतात जाल्यार मात आशिर्वाद आसा. तुमी चिंती नाका तांकां वाचपां वाचता, बायबल वाचता, या रात दीस बायबल वाचता, कांय जायना. ओडोली पाद्राबान सांगलां आयकल्यार पावना, आयकून तें कितें करीचे? सत मानून बाळगून काळजांत दवरता जाल्यार मात तुका आनी म्हाका डिप्रेशनांत सुटका मेळटली. ना जाल्यार ना. बरो एक धकलो तुमकां हांव दिता, पवित्र बायबलांत आसा. तुमी जाणात इस्रायल परजा निमाणे तांकां कानान देशाचेर वचोंक आसलें वय मू. आतां इस्रायल परजा 40 वर्सां झुजोन निमाणे कानान देशाच्या बॉर्डरार येवन पावला. खंय आसा? बॉर्डरार येवन पावला. निमाणे एक व्हडलें झुजोंक आसा. पूण तांचो लिडर मेला. लिडर कोण? मैजे ना. मैजे मेला. लिडर नासतना झुजाचें जाता. झुजोंक जाता गी? जायना. बॉर्डरार वचून आसा एकच झुजोंक आसा. लास्ट फायनल झूज. मैजे ना, तो मेला. लोक मारता. बोबो घालतना सरस्पर देव कोणाक उठयता? जोशवाक उठयता. ल्हान तोय भुरगो तरणाटो वोसाने मैजेच्या जाग्यार रावून मुखेलपण घे म्हणटा. जोशवा कितें म्हणटा जाणात गी? तो झुजोंक आयकना. कित्याक आयकना म्हणल्यार लोक कारण. तो म्हणटा लोक मैजेचो विश्वासी रावना. 40 वर्सां जावन तो आसलो, ताका विश्वासी रावना, ताका आयकोना. वो लोक म्हाका आयकता की सरस्परा म्हणटा तो. ह्या लोकांक लागून तो झुजोंक आयकना. निमाणे सर पदवीदार देव कितें करता जाणात गी? झुजोंक आसा वय मू, ताका तो झूज कशें झुजचें म्हूण शिकयना, तलवार दिना, बॉम्ब दिना. तो ताका एकच उतर सांगता, देवाचें उतर तुज्या वंटाचेर आनी काळजाचेर दवर म्हणटा. वाचला मग बायबल? हाज्या पयलें बाबा रिक्सान प्रेज एंड वर्शीप करतना एक दीस ते उतारी सांगलां. जोशवाक सरस्परा देवान ताका झुजोंक आसले, ताज्या हातान तलवार दिवना, ताज्या हातान बॉम्ब दिवना, मिजायल दिवना. कितें दिलें? पवित्र पुस्तक दिलें. हें तुज्या वंटाचेर दवर. दीस आनी रात ताजें ध्यान कर आनी तुका जैत लाभतलें. तूं भियेनाका, तूं थीर राव म्हणलें. ताका जैत त्या झुजांत मेळ्ळें गी? मेळोना. जोशवान कानान देशाच्या निमाण्या बॉर्डरार फायनल झुजून भायर भितर व्हेलें गी? व्हरूना. हेलें तलवारीन गी? बॉम्बांत गी? आतां परत सांगतात पळया व्हडल्यात कॅमिकलात ते गी? न्हय. कितें जावन आसा? हें उतर तुज्या काळजांत दवरल्यार तुजी ल्हान झुजां आसात पळय, कांयच न्हय मोगाळ बाबा भयणी. येदी व्हडलीं झुजां देवाचे मनीस प्रवादी हें देवाचें उतर घेवन झुजले आनी तांकां जैत लाभलें. उडोली पाद्राबान म्हळें देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटेल्यांक मेळटा. देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटेल्यांक मेळटा. पाळटेल्यांक मेळटा जिवीत. हांगाय आसा, उपरांतय आसा. हें उतर तुज्या काळजांत दवर, तें बाळगून दवर. आनी आज तुमी आयकलां, तुज्या पुताक, तुज्या नातवाक, कुटुंबाच्यांक सांग, भुरग्यांक सांग, बायलेक सांग. सांगूंक आसा की ना? आसा.
हें उतर तुज्या म्हज्या काळजांत आमी बाळगून दवरितना पळय आज संवसारांत हांव जायतें येतलें पूण आमी भिवची गरज बिलकुल ना. आमी थीर आनी घट्ट आसाव. जशवाक सांगलें सरस्वती देवान धैर्य घे, थीर राव, भिये नाका, हांव तुका सोडचो ना, सांडचो ना. केदाळा म्हजें उतर तुज्या काळजांत आसा जाल्यार. ब्रदर विक्रमानी सकाळीं आमकां सांगलें वय मू जेजू म्हजें सांगता म्हणटा वय मू जेजू हांव जेजू सांगता म्हणटा. केदाळा फोटो दवरून गी सांगा न्ही मोबायलार स्क्रीन काय म्हणटा ताका वॉलपेपर वॉलपेपर घे आं वॉलपेपर फोटो दवरून घे. हांव जेजू सांगता न्ही हांव तुमचें सांगता न्ही तुमी म्हजें सांगता रावशात जाल्यार आनी म्हजीं उतरां तुमी कितें कितें म्हणल्यार आतां येवच्या वर्सा मोदीक सगळ्या घालना हांव बसता म्हूण मागला दिना म्हणला तो ताका सकला घालता आनी हांव बसता म्हणल्यार ते मागणें आयकना. ताणें म्हणलां गरजेचें मात्र मागूंक आनी तो दुबयतावन येताना फ्लायटार पडून म्हणल्यार तो देव आयकना. तुमी कितें तो म्हजो दुस्मान ताच्या पेंगाट मोडून म्हणल्यार तो आयकना. गरजेचें तुज्या ह्या संवसारीक जिवितांत आत्मीक जिवितांत कितें आसा तें मागल्यार खंडीत तो. केदाळा तें उतार काळजांत काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या काळजान म्हज्या मोनान म्हज्या जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू. पाद्र्याबान पयलें आमचे लेगीत कांतार म्हणयलें वय मू एक म्हणयलें कांतार खंयचें तें तुज्या पांयां तळा रावतलो तुज्या वाटेन हांव चलतलो आनी पयलें कांतार म्हणयलें मागीर चूर चिंता म्हणलें वय मू खरेंच रावताय गी खरेंच आसाय गी खरेंच चलताय गी. पयल्या पोरण्या सरल्यान तुमी आयकलार नोये देवा सांगता चलतालो कितें म्हणून बरयलां देवा सांगता. पूण नव्या सरल्यांत पावलो म्हणटा आतां चलचो वेळ न्ही. आतां कसलो वेळ धांवन आला ते इस्रायलचे मिसायल येता धांवोंक आसा आतां भावार्थांत. आतां कुरवोंक ना कुरवाण्यांची कोंबी आतां जावंक ना जाल्यार वेळ ना. मागीर उडोली पाद्राबान सांगलां केदाळा कितें जाता म्हूण सांगूंक जायना वय मू त्या परिस्थितीर संवसार येवन रावला. देखून तुका न्ही म्हाका सत्राय दिता देवाचें उतर आयकलें उतर काळजांत बाळगून दवर तें तुका जिवीत दिता. दाविद्रान बरें बरयलां किर्तनांत तुजें उतर म्हज्या काळजांत हांवें बाळगून दवरलां देखून हांव पाताक करिना म्हणटा तो. कित्याक पाताक करिना तुका कित्याक घडी घडी मोबायल पळयची तुका घडी घडी कित्याक वॉट्सॅप पळयची कित्याक घडी घडी फेसबुका लागीं दोळे ओडटात. हे आतां फेसबूक आनी वॉट्सॅप म्हळ्यार त्या भुरग्यांक पॅम्पार घाल्ल्या बरींत घडी घडी पळयचें पडटा काय आमी देवलां गी म्हणून आयलां गी म्हणून हें तशेंच घडी घडी पळयचें पडटा काय आयलें गी देवलें गी म्हणून. खंय काळजांत वेचें मोगाळ भाव भयणानो हें उतार ह्या उतरा खातीर वेळ दिल्यार आमी सोंसणीक जाल्यार मात्र हें उतर देवाचें उतर आमच्या काळजांत वेता बाळगून दवरा. मुखार कितें म्हणटा क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड भरून आसूं. कशें बरोवन आसूं खाली एक दोन न्हय इतलें बराचें की सांगता आतां जेवंक जावन वचो ना मम्मी बरोवन ना सांगा म्हणून आं बरोवन आसो. खरें जाणवायेन एकामेकाक शिकया. खऱ्या जाणवायेन उडोली ती शास्त्र्या बरी पडकिरी जाणवाय न्ही शास्त्रीय जेजूची परीक्षा करूंक आयिल्लो ती जाणवाय न्ही खरी जाणवाय म्हळ्यार सादी जाणवाय देवा तेमकां सादी करची ती जाणवाय घेवन एकामेकाक शिकया आनी बोधबाळ सांगा. किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर तुमच्या काळजांत हांव देवाक अर्गां दिया. कोणाक अर्गां दिवची पूण मोगाळ भावभयणीनो पळया किर्तनां गायचे गितां गायचे क्रिस्ताच्या नांवान क्रिस्ताक सांगता घेवन महिमा कोणाक जाता बापाक अर्गां कोणाक जाता बापाक. कितली तुमी कांतारां म्हणा गितां गाया स्तुती करा जेजूक सांगता घेवन सगळें पावता बापाक. तुमी कितले अर्गां दितात जेजूच्या नांवान ते सगळें पावता कोणाक बापाक. महिमा जाता कोणाक आमी एपेसकारांक बरयलें पत्र वस्वर 5 वळ 19 आनी 20 ऐका. देव दोळ्यांक दिसना क्रिस्त दिसता त्या क्रिस्ताक सांगता घेवन बापाक अर्गां आनी होगळाप आनी स्तुती बलिदानां भेटया म्हणटा. एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 5 वळ 19 आनी 20 ऐका. किर्तनांनी गितांनी आनी भक्ती गायनांनी सगळ्या काळजांत सोम्याची स्तुती करा. सगळ्या काळजांत सोम्याची स्तुती करा. तुमकां लाभलेल्या सर्व उपकारां खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पळया तुमकां लाभलेल्या सर उपकारा खातीर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. देवा बापाक सदांच अर्गां दिया दिनवाशी जाया. कित्याक म्हळ्यार बापान सगळीं आशिर्वादां बेसांवां कोणा थंय बसयल्यांत क्रिस्ता थंय बसयल्यांत. सकाळीं बाबा विजयानी सांगलें पवित्र आत्मो जावं जाणवाय जावं देणी जावं
फळां जावं सगळें कोणा म्हाका तर बसयलां आं आनी मात न्ही आमकां विंचून काडलां कोणें बापान गे जेजून बापान न्ही कोणें विंचून काडलां जेजून विंचून काडलां आतां तुमी चिंतूंक बरो म्हाका एक पिडा आयिल्ली व्हडली पिडा घेवन हांगा आयिल्ली हांगा येवन पिडा बरी जाला देखून हांव हांगा बसलां म्हणून या म्हाका एक मस्त रीण आसलें तें रीण फारीक केलां देवान देखून हांव हांगा बसलां म्हणून तशें चिंती नाकात तुमकां विंचून काण ताणें हांगा आपोवन हाडलां हें कोणाचें काम क्रिस्तान तुका आनी म्हाका विश्वासी म्हणून विंचून काडलां आमी रावोंक आसा की ना विश्वासी म्हज्या देवाच्या घरांत विश्वासी सेवक म्हणून काली सांगलें फादर जेरीन आजी सांगलें देवाचो सेवक म्हूण तुका एक मोर पडची आसा कितें पडचें आसा देखून थंय हांगा जायनाका थंय हांगा आमी जावंक ना ब्रदर विक्रमान सांगल्या बरी ती मोर तुजेर आनी पोडाची जाल्यार आमचेर आमी विश्वासी रावोंक आसा क्रिस्ताक ओडोली फादर जेरीन सांगलां हांगा जेजू भायर वयतर नाही जाऊ नजो हांगा जेजू ब्रदर विजयान पयले एपडी सांगलां हांगा आमी पुरा देवदूत खंयचे दूत भायर वयतर हांवें सांगूं ना ब्रदर विजयान सांगलें आमी हांगाय देवदूत भायर गेल्यार देवदूत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी कोणाक अर्गां दिवची अर्गां दिता बापा अर्गां दिता तुवें केल्ल्या अर्गां हांव दिता तेच देवाक आनी वळखून ताज्या एकवटांत आमी जियेवया देव भिरांतीन आमी जियेवया लांब आवक बरी भलायकी आशिर्वादा संततीच्या संतती प्रमाण ताणें बसयल्यात हे आशिर्वाद आमी आमची कर घेवंक देवाचो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कृपा आनी आदार दिवन दिवन आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.